कोण म्हजेर कितें टिका करता हाची हांव पर्वा करिना. हांव सकारात्मक विचार घेवन मुखार वतां. मडगांवकार फाटली 25 वर्सां म्हज्या बरोबर आसात. परत राज्यांत काँग्रेसीचें राज्य स्थापीत करप हें म्हजें एकमेव ध्येय. अशें 25 वर्सां आमदारकी पुराय केल्या उपरांत विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत उलयल्यात. आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. हांव सदांच सांगता दुसऱ्यांक की जिवनाच्या प्रत्येकाच्या मनशाच्या जिवनात 25 वर्सांचो कालावधी हो अत्यंत महत्वाचो कालावधी आसा. आनी 25 वर्सां जेन्ना तूं कंप्लीट करता त्या वेळाचेर यू मस्ट इंट्रोस्पेक्ट 25 वर्सांची कारकिर्दीचो आढावो आपल्या दोळे मुखार हाडूं. वॉट डीड आय डू फॉर द सोसायटी. आय हॅड गॉन इन द पॉलिटिक्स विथ ए मिशन टू सर्व द कॉमन मॅन ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा. सो हो म्हजो पॉझिटीव्ह एटिट्यूड घेवन हांव मुखार वतां. आनी होच पॉझिटीव्ह एटिट्यूड घेवन हांव मुखार वतलो. म्हाका खात्री आसा की अल्टिमेटली मडगांवकार जें कितें आपल्याक जाय तें करता. हांव मडगांवकाराक शिकोवपाची गरज ना. म्हाका तुमकां विचारना कोण तुजेर टिका करता, कोण तुजेर कांय केलें ना म्हणटा, आनी कितें केलें म्हणटा. हांव म्हणलें म्हाका उत्तर दिवपाची गरज ना. आय हॅव गोन बिहायंड दॅट. तांकां सगळ्यांक उत्तर मडगांवकार दितला आनी मडगांवकार दियेता 25 वर्सां दियेता. पूण आयच्या दिसा हांव इंट्रोस्पेक्ट करतलो, म्हजी मुखावेली दिशा ठरयतलो. आतां मुखावेली दिशा म्हणजे तुमी तातूंतल्यान आनी कितें अर्थ घालतली. हांव मुखावेली दिशा म्हणटकीर पत्रकार म्हणून आनी कितें प्लॅन बी आसा काय म्हणून म्हजो प्लॅन आनी कांयच ना. विरोधी पक्ष नेतो म्हणून काम करता आसतना पक्षाक घट करप. ह्या राज्यांत परत एकदां काँग्रेसचें सरकार प्रस्थापीत करप एकमेव टार्गेट धरून मुखार वचप. आनी तें करता आसतना दुसऱ्याचे पांय धरून ओडपाक जाय अशें म्हजें ना. हांव पॉझिटीव थिंकिंगांतल्यान मुखार वता. हांव सदांच कॉन्फ्रंटेशन चड करपाक वचना. कारण म्हाका दिसता की आमकां सदांच संवय जाल्या की विरोधी पक्ष नेतो म्हणजे फक्त कॉन्फ्रंटेशन करत रावप, ताणें दुसऱ्याचे बद्दल वायट उलोवप, दुसऱ्याचेर एलिगेशन करप. आनी म्हणून म्हाका खूब जाण म्हणटा तूं सॉफ्ट अपोजिशन. म्हाका चीफ मिनिस्टर आसतना सॉफ्ट अपोजिशन लिडर चीफ मिनिस्टर म्हणटाले.